तो सकाळीं आयज म्हाकाय बी फोन येयल्लो आनी अशें हांगा एक गवो शॉक येवन पडला काय कसो तरी पडला अशें म्हणून मागीर फॉरेस्टाक तांकां ऑलरेडी सांगलेलें दिसता येवन पळोवन गेले आतां आसा ते तर आमी येवन पळयले आतां हांगा सादारण 2.5-3 वर्साचो गवो आसा तो आनी म्हळ्यार म्हाका दिसता फांतोडेर बी ताका खंय शॉक लागलो आसतलो वायर तुटलेली वायर कट जावन तो घुस्पोन शॉक येवन तो आत्तां गेला आतां सायज जर पळयली जाल्यार लक्षांत येता की सामको म्हणजे सुदृढ असो खावन पिवन सामको सुखी म्हणटा पळय तसो आसा आनी जाणटोय ना तो आजून व्हडलो जावपाचो आसा एज आसतली 2.5 ते 3 वर्सां तरी आसतली ताका एज अशें कितें आसा आतां पावसा दिसांनी झाडां हें पडटा ताका लागून ती वायर खंय तरी सकयल बँड जाला आसतली तितून हें आयले आसतली आनी इतले वयर काय ताजें लागप कठीण जम मारूंक ना तांकां शिंगांक बी तशें शॉक लागल्यार लागना बाकी खंय तरी आंगाक ती लागून उरल्या ताका लागून तो हें जाला तो ती खोपीन हाडपाक वयतालो तेन्ना ताका पळयलो आनी तो पळयलो आनी तसोच बंद केलो धांवलो आनी म्हाका सांगपाक गेलो म्हणजे तेन्ना 7 जातलीं वरां तेन्ना येवन ताका आमी पळयल्यार ताका ती मेला ते लायट घुसपळ्ळीशी दिसपाक लागली म्हणटकीर मागीर हांवें ते कोणाक सांगलें कोणाक सांगतकीर मागीर त्या फॉरेस्टाक तेणें फोन केलो आनी फॉरेस्टार येयल्या बाद ते हें करतात हेजे पयलीं येताले ते हय हेजे पयलीं येताले खाताले आनी वयताले पूण आमकां ते दिसना आयलें केन्नाच रातच्यान खावन वयताले सकाळीं पळयल्यार ते खाल्लें दिसतालें आमकां